निमणो पोटो बोंद जायसर आलचेनूय इतलेंच म्हजें मागणें. मोगाळिस्टांनी इश्ट पेपर आमचो वॉर्ड्यांचो इश्ट कोणाकूय सबस्क्रायब करपाक जाय जाल्यार रणजीत हांगासर आसा, रणजिताक मेळचें. रणजीत मातशें उबो रावप, रणजीत मातशें कोणाकूय करूंक जाय जाल्यार सबस्क्रायब ताचेशी करचें. 250 रुपया वर्साक सजमतां वो बारीक उलोवप म्हजो तुमी आयकतली म्हणून जुजे साल्वादोर आसा जर भितर येवची. मागता जुजे साल्वादोरा लागीं ऑडियन्स म्हजे कात आसा जाल्यार उपकार करून मातसो स्टेजीर येवन भावडी न्हू. चड वेळ घेना पण एक 5 मिनटां आमकां दिवची म्हणून मागता. आयज हांगासर आमी तियात्र पळयलां आनी हे तियात्रांत हांव जाणा खोडेकण संदेश आसा म्हणून आनी हो तियात्र काबार जावच्या आदीं आमी एक भोवमान सुवाळो करूंक सोदतात सगळ्यांचो न्हू, आमचे थोडे कलाकार आसात तांचो. आम्ही पहिले सुवातेर भोवमान करूंक सोदता बाब सावियो रोड्रिगीस आणि माचेर येवचो म्हणून मागता. सगळ्यांनी ताळ्यो मारून ताका येवकार दिवचो. अशें म्हणटात भास आनी संस्कृताय आतांत हात घालून फुडें वेता आनी जो गोंयकार गोंयांतल्यान परदेसांत वेता तो आपणा सांगता भास आनी संस्कृताय घेवन वयता. सावियो बाब कॅलिफोर्नियांत आसता आनी आमची भास आनी संस्कृताय संसारभर पुरगटूंक आनी पसरावंक वावुरता. आमच्या फेसबूक हातूंतल्यान तो लायव्ह शो करता आनी खेरीत भाशेन आमचे जे आदले कलाकार एम वॉयर, जासिंद वाज आनी अशे मिंगेर रोड हांची कांतारां तो आपूण स्वता गायता आनी संसारभर लोकांक जे कोण गोंयकार हांगातूय शिंपडल्यात तांच्या खातीर तो कांतरां गावून कोंकणी भास आनी आमची संस्कृताय जिवी दवरता. देखून आमी म्हाका दिसता ताका ताळ्यो मारून आमी शाबासकी दिवपाची गरज आसा. सावियो बाब खेरीत भाशेन कॅलिफोर्नियांतल्यान हे तियात्रां नाचूच हांगासर आयिल्लो आसा. सावियो बाबा कोंकणी भाशेचो खूब मोग म्हणून कोंकणी भाशे खातीर तो खूब कितें करीत आसा. ताचो हो पुरावो जो कॅलिफोर्नियासून हांगासर तियात्र नाचूं गेला होच एक ताचो पुरावो आसा. त्या भायर तो घरांत कॅलिफोर्निया आसुनूय आपणाच्या भुरग्यां कडेन घरकांनी कडेन कोंकणी उलयता. असले आमकां खुबशे घराबे मेळटात पूण कोंकणी भास जिवी दवरतलो जाल्यार सावियो बाबा सारके आमकां कोंकणीचे खांबे जाय आनी तांच्या उद्देशी कोंकणी भास फुडें वयतली म्हूण आमकां खात्री आसा. आयच्या दिसा कोंकणी खातीर जो वावर सावियो बाब करता गांवांत तो सांत इस्तेवांचो ताचो राफायल फेर्नांदीस राफायल माजोर्दा म्हणल्यार ताका सगळे जाण वळखता तो आयज ताचो भोवमान करूंक सोदता. म्हणटूच हांव मागतां राफायल बाबा कडेन ताणें हांगामाचेर येवन सावियो बाबाचो भोवमान करचो. हो जावन आसा राफायल द माजोर्दा. सगळ्यांनी ताळ्यो मारच्यो आनी सावियो बाबाचो तो भोवमान करता आयचे माचेर ताका सगळ्यांनी ताळ्यो मारून शाबासकी दिवची म्हणून मागता. आनी वेतां वेतां सावियो बाबाक एक गजाल सांगूंक सोदता. सावियो बाब कोंकणी म्हणार जे भाशेन वावरता ते भाशेन हे ताचे कार्य फुडें व्हरपाक ताच्या भुरग्यांकूय ताणें इन्स्पायर करचे स्फुर्ती दिवची आनी फुडाराक सावियो बाबा सांगता आमकां माचेर ताचे भुरगे हांगासर कोंकणी फुलयतले आनी परजळटले ते आमकां पळोवंक मेळचे म्हणून आमी आवडीव रावता. देव बरें करूं सावियो बाब. तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं. सगळ्या म्हज्या टीम मेंबरांक सायबीण मागीर चुकली आमी तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. दोमनीक बाब तुवें म्हाका हो सुवेग दिलो तुमकांय देव बरें करूं. राफायल तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी तुमकां म्हज्या ऑडियन्साक म्हज्या काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सदांच म्हाका सपोर्ट दिला आनी असोच दिवचो. काळजांतल्यान देव बरें करूं.
देव बरें करूं तुमच्या ताळ्यां खातीर आनी सावी बाबान हो भोवमान मानून घेतलो देखून ताकाय आमी काडजांतान देव बरें करूं म्हणटा. फुडले सुवातेर आमी भोवमान करूंक सोदता बाब झेवियर देव मायना आनी माचेर येवचो म्हणून मागता, तशेंच ताची घरकान प्रिसिला बाय आनी माचेर येवचें म्हणून मागता. हांगासर झेवियर बाबाचो भोवमान इतल्या खातीर जाता, झेवियर देव मायना म्हणल्यार कोंकणी मळार आनी खेरीत भाशेन कार्नवालाच्या दिसांनी ताचे खेळ आमकां पळोवंक मेळटा. फाटली 40 वर्सां तो कोंकणी माचेर आसा, देखून म्हाका दिसता ताका आयच्या दिसा खेरीत भाशेन ह्यो ताडयो फावो आनी हो भोवमान फावो. हांव मागतां बाब राफायल हाणें ताका ही बॅट दिवन ताचो भोवमान करचो. देव बरें करूं बाब राफायल, कित्याक तुमी आमचो हो जें काम पळयलें आनी आमकां भोवमान केलो म्हणून तशेंच तुका देव बरें करूं. आनी शेवटी आमी भोवमान करता ह्या तियात्राचो बरोवपी आनी दिग्दर्शपी बाब डॉमिनीक फेर्नांदीस. हांव मागता बाब डॉमिनीक फेर्नांदीसान माचेर हो हे तियात्राचो बरोवपी आनी दिग्दर्शपी. ताका सद्याक कोंकणी माचेर मल्टी फेसेट डायरेक्टर म्हणून पाचारला. आमी जायते पाटी म्हणटा तियात्रीस ते कोंकणी भास सांबाळटा, खरेंच कोंकणी भास सांबाळटा, पूण फक्त कोंकणी भास तियात्रांतल्यान सांबाळूंक जायना. कोंकणी भास सांबाळटलो जाल्यार आनीकूय खुबश्यो गजाली आसात आनी त्यो गजाली डॉमिनीक बाब कुयट रावन कोत्ता. जे जांचे कडेन गोंयांत रावन करूंक जायना ते डॉमिनीक बाब कुयट रावन कोत्ता. ल्हान भुरग्यांक माचयेर हाडपाक जी कोण कुयट आसतात आनी कुयट जी जल्मां केल्यात भुरगीं जांचे कडेन कोंकणी उलोवपाक घडना तसल्यांक तो तयार करून माचयेर कांतरां म्हणून माचयेर एक्टींग करूंक तयार करता. त्या भायर आमच्यो कोंकणी पुरगोटण्यो आसात रोमीच्यो जावं गुलाब जावं वावराड्याचो इश्ट असो एक ताका एक हुस्को आसा कोंकणीचो आनी जाचे खातीर तो खूब तळमळटा तें हांवें ताका पळयलां. कित्याक ताका एक हुस्को आसा तो म्हणटा आमचे जी पिळगी आसा ताची पिळगी म्हजी पिळगी आसा ती कोंकणीची काबार जाली आनी फुडली पिळगी जी आसा कोंकणीची ती आमची भुरगीं तांकां ही कोंकणी भास फुडें व्हरपा खातीर तो खूब धोकोस घेता जावं तियात्रांतल्यान जावं पुरगोटल्यो लोकां मेरेन पावून खास तो कुयट शारांत आपूण एका तेंपार गुलाब गोवन रिव्यू घेवन लोकांच्या दारांनी भोंवतालो. ताच्या आंगांत खूब कोंकणीचो खूब कितें म्हणटा तो नेट आसा आनी आयज आमचे खातीर ताणें हांगासर हो तियात्र हाडला ते तियात्रांतल्यानूय आमी पळयता. डॉमिनीक बाब कुयटांत इगोरजेंतूय तो खूब वावरता आनी आयज जे हांगा माचेर आमकां जे पळय ताचे तियात्राचे भरपावळींतल्यान जे कितें पळोवंक मेळ्ळ्यान हे म्हाका दिसता डॉमिनीक बाबाचेर ताच्या घरांत जाल्ले संस्कार जो तो आयज सगळ्याक वचत थंयसर पसरायत आसा. आयज डॉमिनीक बाबा खिरीत भाशेन राफायल बाब आपल्या हातांनी ताचो भोवमान करतलो आनी हो भोवमानाची बॅट ताका भेटयतलो. तेन्ना एक गजाल सांगूंक दिता, खुबशे डायरेक्टर आमचे आसता जांकां टायटल मेळटो ते टायटल घेवन भोंवता, पूण डॉमिनीक बाबान आयज पर्यंत मल्टी फेसेट डायरेक्टर म्हणून ताका एक हांव गेल्लो तियात्राक पीठ आनी थंयसर ताका एक मेदाल भेटयली भांगाराची. ती भांगाराची मेदाल हांवें त्या उपरांत ताच्या गोमट्यांतूय पळोवंक ना आनी खंयसरूय पळोवंक ना तो कित्याक ती वापरूंक ना आनी हांव पूण मल्टी फेसेट डायरेक्टर म्हूण सांगना ती म्हाका खबर ना हें ताचें व्हडपण म्हणचें पडटलें. मागता राफायल बाबा कडेन ताणें ही बॅट भेटून डॉमिनीक बाबाक हो भोवमान करचो आनी तुमी ताळ्यांनी ताका शाबासकी दिवची. चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक आनी तसोच बाब डॉमिनीकाक आयज ताणें म्हाका संदी दिली म्हणून आयज तियात्राक येवपाक आनी हे एवॉर्ड हांव दिता फकत म्हज्या पायच्या उगडासाक लागून. म्हज्या पायी खूब तियात्र हाडटालो जुंयार सांतीस देव आनी तो खूब तियात्रांचो मोग करी पूण आयज आमच्या मद्यानात ताज्या उगडासाक बसत की हांव सेंट्रल बेकरीच्या नांवान हांव म्हज्या सगळे तियात्रिसांक एवॉर्ड दितलो. देव बरें करूं. मोगळ आसतना
जायतें उलोवप आयकलें दोनूच मिनटां. वो मल्टीफेसेट डायरेक्टर म्हाका इतले बेगीन फावो नाका आसलो. 2019 दिलो कोवीड, पूण हांव तो चड उजार करिना. आनी असो पुरावो आमचे मदें आसा बाब लिनो बी दुरादू, तो जाणा कित्याक तो आनी ताकाय खबर आसा म्हजी. सो कोवीड तो आसतना ताका सगळी खबर आसा म्हजी. मोगाळिस्टानो राफायल ते माजोर्दा ताची ओडवीक सांगतलो जाल्यार एक लायनीन सांगता. हांव 2001 कोवीड गेल्लो, ताचे आदी व तेचे उपरांत राफायल दे माजोर्दा म्हूण कुविटान तियात्र कोत्तालो. लोना कुविटान हाडपी पयलो तो, व्हडले व्हडले तियात्रिस्तांक कुविटान हाडपी पयलो तो, बरो डायरेक्टर. ताचे उपरांत जायते आयले जायत, पूण राफायलान जो तुकूस घेतला कुविटान आनी आपलो तियात्र दाखोवपाक थंयसर, ताचे फुडें हांव कांयच न्हय. तो म्हज्या हांव बरो वयर उरता. म्हाका भावांदो बरो कास्तीक पडटा कुविटान शो कोत्तलो जाल्यार, तरी आठे विटे फुडें फुडें करून आमी आमचे शो थंयसर करून आमची भास आमी सांबाळटात. कोणूय जावं आमचे गोंयकार थंयसर जायते वावुरतात आनी जायते तियात्र म्युजिकल शो आनी कितें कितें करीत आसतात. सांजावं कोत्तात आनी कितें कोत्तात, फुटबॉल खेळटात जायते. तांकां सगळ्यांक बरी भलायकी आवडेतां आनी तांकां बरें मागतां. राफायल बाब तूं म्हज्या हांव भोव व्हडलो, तुका हांव काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा. तुवें म्हज्या टायटलाचो गुणास केलो. देव बरें करूं. देव बरें करूं.